Like, subscribe and get notified. Fatorda MLA Vijay Sardesai has threatened an agitation over non-clearance of midday meals dues of women self-help groups by Friday. Self-help groups met him over their grievances over the non-payment of dues for the last 6 months and the government's decision to replace them with Akshay Patra. Sardesai strongly condemned the government's move, stating that the original intent of the midday meal scheme was to empower Goan women by allowing them to provide quality food to Goan students. ऑगस्ट टिल डिसेंबर जानेवारी पासून आमची बिलां गेले म्हटल्यार आमकां पेमेंट मेळना आमी जेन्ना ऑफिसान वयता तेन्ना म्हणटा फंड्स ना म्हणून पैसेच ना कशें घालतली म्हाका इतलेंच म्हणटा की तुमी क्वॉलिटी मागता जेन्ना आमी मागले अशें न्ही पयशे काय अक्षय पत्राचो आमी 2,500 भुरगीं इतली आतां अक्षय पत्राक एप्रिलान येतलो हे येतलो ते आमकां उतरां मेळटात मागले जाल्यार आमचे हक्काचे पयशे आनी क्वॉलिटी मागता जाल्यार तुमी टायमार पेमेंट दिना जाल्यार तुमकां क्वॉलिटी कशी मेळटली तरी आम्ही आमचे सगळे भांगर घालून दवरून आम्ही हे तुमची स्कीम चलयतात आणि आता इम्पॉसिबल आमकां फुडले 7-8 महिने आम्ही कितें व्हडले बिझनेस लॉबी न्हू आमकां ते कितें तुमचे रेम्युनेशन मेळटा ते टायमार दियात न्ही आमकां आनी कांय ना तितलेंच मागता तुमचे कडेन आनी इतल्यो बायलो गोंयांत सक्षम आसा करपाक हे जाल्यार तुमकां भायली पार्टी कित्याक जाय आउट ऑफ गोवा तुमकां पार्टी कित्याक जाय हांगासर आनी दुसरे आनी ग्रुप घालात म्हटल्यार ते अक्षय पत्राक बीन हाडनाका भायले हांकां तुमी आसा तोच जॉब काडून उडयता आनी बायलांक म्हणटा पांयार उबे राव तुमी अशें तर आमच्या पांयांचेर तर मारत जाल्यार बायलां कशी उबी रावतली आमकां पळोवन दुसरी बायलां फुडें सरपाची पासून फाटीं सरतली बाबा ते स्किमीन आमी वचनाका आमकां पयशे मेळनात हे दिसतले जाल्यार तुमी सारकें करा आमकांय सक्षम करात न्ही अशी मारून उडोव नाका थोडे भुरगे आतां बायलांचे जाता कितें करपाचें काय म्हणून घरान आमी आमच्या पोटाक मारता तुमच्या भुरग्यांक घालतात सध्या आमी आमच्या भुरग्यांक तर 100 रुपयाचे नुस्तें घालता 200 रुपयाचे हाडटा 100 रुपयाचे करता काट कसर करता आनी ही स्कीम चलयता मिड डे मील म्हणटा तो एक मुवमेंट जो सुरवात केल्लो वुमन एम्पावरमेंटान बायलांक पावर दिवप गोंयच्या बायलांक क्वॉलिटी जेवण गोंयच्या भुरग्यांक दिवंक पावोवची हो हेतू आशिल्लो आतां अशें दिसता की सरकारान कशें तरी सरकार गोंयच्या बायलांचो कांटो काडूंक सोदता इन द नेम ऑफ क्वॉलिटी आतां क्वॉलिटी जर बरी जाय जाल्यार पयशे चड दिवंक जाय आतां हांगा अशें जालां की सरकारान गेले 6 म्हयन्यांक तांकां पयशेच दिवंक ना आनी जर पयशे मागूंक गेले जाल्यार अक्षय पात्राक एप्रिलाच्यान हाडटा म्हणून ते अनावन्स करतात आतां अक्षय पात्राक हाडटात ते कशे हाडटात कितले रेटीन हाडटात हें कोणाक सांगूं ना हांचे बापायचे पयशे न्ही हे पयशे सरकाराचे पयशे म्हणल्यार एक्सचेकराचे पयशे ताका अकाउंटेबिलिटी जाय आनी आमचो पक्ष हाजेर हो इश्यू करतले हे शुक्रार मेरेन जर तांकां ते पयशे मेळना जाल्यार आमी सरकारान एजिटेशन फेस करपाक तयारी आसपाक जाय आनी सेकंड म्हणल्यार की जे दुसऱ्या कोणाक दितात क्वॉलिटीच्या नांवान सगळे गोंयांत लोक वळखतात की गोंयांत जेवण म्हणजे ते क्वॉलिटी आसता म्हणून इतले टुरिस्ट गोंयांत येतात आनी ह्योच त्यो बायलो आमकां रांदून घालतात आपले फॅमिलीक रांदून घालतात ती आपल्या भुरग्यांक जर जेवण दितात तांकां प्रेज मेळूंक जाय प्रेज मेळ्यार तांकां क्वॉलिटी दिवंक मेळटली हें आतां भायल्यांक कशें तरी हाडून गोंयच्या बायल्यांक जे कितें तांचें पोट जाता तें काडप हें जर सरकार करूंक सोदता जाल्यार गोंय व्हरून हें घाटार विकूंक सोदता हें परतें प्रूव जाता आनी हें आमी इजिली अशें करूंक दिवचें ना सरकारा कडेन मेजॉरिटी आसूं पूण सरकाराक एक्सपोज करचो पडटलो की हो गोंय विरोधी सरकार गोंयच्या बायलांचें विरोधी सरकार आनी ते आमी करतले